किळी घालतात आणि फुडें वतात मागीर हेमी जरा किळी घालिल्ली पळय ते अशें भोंवता ते दिसता ही गाडी आमची पळय अशें इतले कुडचे हे कॅमेराचे दिसले अशें इतले कुडचे हांगच्यान अशें आयले काल पळय ते मागीर वतना अशें गेले उडी मारून येतना खबर ना कितें केलें तें वतना ते अशें उडी मारून गेले हे आमचे फाटले आसा हे फाटले तर म्हणजे वयताना हांगासरल्यान गेले. आता हे आमच्या भितरल्यान हें घर न्ही ही फाटली ही खिळी घालून आशिल्ली ही आमी भितरल्यान लॉक करतात. ओके. ही खिळी घालून आशिल्ली हे दार उगडून भटजी हांगा येयलो ही हांगा लॉक करतात. हां. हे लॉक काडून तो भितर गेलो हे लॉक तशेंच आसा भितर वतकच ताका कळ्ळें की ते जनेल उगडलां ते हांगा ते फूल जनेलूच काडून तांणी सकयल दवरला आनी हांगच्यान एंट्री घेतल्या. सिगारा बिगारा ही तांचीच ही 2 सिगाराचे पण तशीच थंय मेळ्ळ्या कितें तें गर्भकुडीन सिगारा उडयल्या हय. पळय 2 तशीच गर्भकुडीन थंय उडयल्या देवळान थंय सिगारा मेळ्ळ्या हांगाय सिगारा मेळ्ळ्या. जनेल फूल काडून सकयल दवरला आनी ते भितर उडी घातल्या. पयलीं हांगासरल्यान भितर गेले ते. हांगच्यान गेले आता ते पयलीं गेले चड करून पयलीं कित्याक म्हजी कातर एक ना जाली आता ती म्हाका आतां कळ्ळी कातर भाजी बी कापपाची कातरी नासता ती भितरल्यान अशें काडून वो वो रूम आतां कसलो आमचो किचन बाथरूम हां किचन बाथरूम रावतात आमी थंय भितर म्हणजे हांगासर ते पयलीं येयले भितर पयलीं हांगाच आयले आसतले हय हांगच्यान भितर गेले सगळे उस्तिलां भितर डबे तुमकां हांगच्यान पण ह्या रुमांतले कितें चोरलां फक्त म्हणजे कातर मेळना फक्त कातर. हय अच्छा. सगळ्या वस्तून घालून ते डबे 3 उस्तिल्यात पळय सोलांचे हाजे हे डब्यांक आमी अजून हात लावना कित्याक ठशे बी हे 3 डबे हं. हे म्हणटा आमी आतां च्या केली हें केली हो साखरेचे कोरणाचे धाकणे ना हे 4 डबे जाल्यार हांगच्यान उसून काडल्या सकयल अशें भितर आयले हांगच्यान एंट्री घेतले पळय फोडून दवरला हांगा. हे ओपन केले सगळे. हय हे ओपन आसा पळय हे तितले हे ताणी केल्या बाकीचे हे हो एक डबो हांगचे सगळे म्हणजे हांगा खाली दिसता रँक भरिल्ले आसता सगळे हे सगळे पळय आनी हांगच्यान ते एंट्री भितर घेतली हांगा म्हजे 2 हे धापून दवरिल्ले आशिल्ले हांवें पोळ्यांक बी भितर घालून ते उस्तिलां कितें केलें म्हाका खबर ना ताजे फिंगर प्रिंट्स कितें आसा नाहीतर कुत्र्याक हाडिल्लो कुत्रो हांगा पर्यंत भितर गेलो. ओके. फक्त आमचे हांगा किचन आनी हांगा बाथरूम ओके. हांगा इतलें आनी मागीर ते भायर सरले ना ते दार बंदूच आशिल्लें अशेंच गेले आसतले ह्या जनावरांतल्यान भायर सरले. हें भटजीन उगडलें सकाळचें म्हाका कुलप तशेंच आशिल्लें अच्छा. आनी ह्याच दारांतल्यान परत गेले आसतले हें सगळें फोडलां तें आनी मागीर सीसीटीव्हीचेर पळयल्यार त्याच गेटींतल्यान ते अशें येतात ते दिसले तांकां आतां फुडें तांकां हांगा सीसीटीव्ही ना वयताना ते अशें गेले. अशेंच गेल्यात ते आनी येतना अशेंच आयले कितें खबर ना कुत्रो वयल्यान सुद्दां गेल्लो आतां वयल्यान तशें येवन अशें गेले काय तें काय चोरी म्हणजे ॲक्च्युली 2 दीस पयलीं ते येवन गेल्या म्हणजे कितें आमच्या घराक आमी सद्या हांव संक सुमार अभिशेक करपाक येता घरा कडल्यान लागींच घरा कडेन तर भायल्यान पयल्यार दार उगडना म्हणून पयलें भायल्यान कोणे तरी खिळी घाले आनी असोच एपिसोड वर पयलीं जाल्लो तेन्ना ती चोरी जाल्ली एक ल्हानशी ताजेर म्हाका झक्कन याद जाली की बाबा तशें तेन्ना केल्लें म्हणून हांव फाटल्या दारांतल्यान फुडें येवन तर पळय तशेंच लॉक घाल्लें तुमच्या हेका लॉक घातलो. भायल्यान ओके. ओडून घेतलें नाजाल्यार उगडलें तुम्ही रावता त्या रुमान. रुमाक ओके. हांव इमिजिएटली येवन पयलीं सगळीं दारां पयलीं देवळाचें दार परफेक्ट आहा देवळी परफेक्ट आहा मेन घरशाळा परफेक्ट आहा म्हणून व्हडलें कांय ना एखादें म्हणलें आमचे कडेन चुकून जालां आसतली हो एपिसोड 2 दीस पयलीं आनी आमी कितें केलें बायलेक विचारलें हांवें बाबा तुवें घाल्या तें म्हणलें आपणें घालूंक ना हांवें म्हणलें हांवें घालूंक ना म्हणून पळोवया कोणें तरी घाल्या म्हणून आमी सीसीटीव्ही चॅक करपाक गेले वर 2 वरां बसून न्हय पळयत जाल्यार रातचे 2:00 2:30 सुमार म्हणजे 9 तारखेचे रातचे 2:30 सुमार 4 जाण भुरगे सारके वावुरतात थंयच्यान आनी आमच्या घरा कडेन येतात फक्त ते दिसाक आमी ते सर्वे करून गेले 4 जाण सर्वे करपाक गेले. कितल्यांक हे राती 9 तारखेचे रातचे हां म्हणजे 2:30 सुमार फातोडेर. फातोडेर म्हणजे 2:30 सुमार 2:30 ओके. ते गेले मागीर आमी म्हणलें इंटिमेट करया प्रेसिडेंटाक प्रमोद दुगाट प्रेसिडेंट फोन मारून सांगलें आयले दिसा आनी मागीर पुलिसेक इन्फॉर्म केलें पुलीस सीसीटीव्ही करून घेवन गेलो व्हिडियो जाता आनी एक्चुली मागीर ताणें कितें केलें तें हांव
रातचे काल परतो सेम एपिसोड पूण एपिसोड मातसो डिफरंट कितें हांव उठना फुडें न्हांवपाक वता पळय सगळे म्हणजे नित्य कितें आहा तें करता फाटल्यान एक ल्हानशें घर आहा आमचें ताचे पयलीं जनेल काडिल्लें आहा ओपन केला काडूनच उडयलें हां जनेल काडला हय म्हणजे इजी आसलें तें व्हडलें मातयेचें खंय तें काडून उडयलें म्हाका कळ्ळें कितें तरी 100% जालां इमिजिएट आयल्यार फुडल्यान पयलो लायटी बंद केल्यार म्हणजे सेम ओडून दवरल्या लॅच घातल्या तुमचे लॅच न्ही आमची खिळी ती कशी खिळी घातल्या आनी म्हजो बापोल बाब सायडीक रावता ताजीय ओडून दवरलो अच्छा तुम्ही भितर आहा? आमी भितर आहा पूण फाटल्या काय घालूंक ना ताणें म्हजी पळय फाटल्या आहा न्ही जाल्यार हांव भितर ट्रॅप जावपाक जाय हां मागीर तुम्ही फाटल्या दारांतल्यान भायर फाटल्या सरले दारांनी आयलो तसो नालो पयलो म्हाका कळ्ळें कितें तरी मेजर जाला पयलीं लॅच पयली आनी ही दारां पयलीं हांवें देवळां दारां पयलीं हात लावंक ना म्हणजे देवूळ सेफ आहा देवळूय सेफ आहा तेंय सेफ आहा आतां म्हणलें हें आमचेंच घर फोडलां आसतलें खरें तें नाता पळय ते इल्लें तातूंत व्हडलें कांय नासता तातूंत व्हरपाचें कांय नासता फक्त जेवण चलता मागीर न्हालो धुलो हें उडून भितर येत आनी भांडारपेटी मेन आहा पळय ती मूव जाल्ली आसा फुडें धुकल्ल्या कारण म्हणजे सस्पिशियस जालें म्हणून हांव सोदपाक लागलो पळय जाल्यार येता म्हाका दिसलें तें आनी कुराक दिसता थंयसून ते थंयच्यान ते देवला मागीर ते सीसीटीव्ही तुमकां जाल्यार तुमी घेयात ताजे कडेन क्लियर दिसता ते येता वेवस्थीत आपले करता आनी 2:00 सवाय 2:00 आनी 3 3:30 सुमार भायर वता बरं येता ओके म्हणजे 4 जाण चोर येयलेले आणि तेच जे 2 दीस पयलीं पळय सर्वे करून गेला न्ही तेच जॅकेट ते एक्झॅक्ट तेच अच्छा व्हडली घेवन सीसीटीव्ही ते बायल ओके कितें सांगलें बायलेन हांगाच्यान देवून फोडला म्हणून कितल्यांक जाली ही? अडेच ते जाण. कितले जाण येयलेले कितें कळला कितले जाण येयलेले चोरपा खातीर चोर 3 ते 4 लोक ओके भुरगे आसले वा जाणटे कितें दिसता भुरगे आनी कितें फोडला कितें चोरी कितें केल्या फंडपेटी फोडल्या अच्छा एप्रॉक्सिमेट कितले आसता फंडपेटीन 40,000 चोर हा सेम चोर अशें राव लायट येता मडगांव चोरी जाल्या ते चोर ते हांगा आयले ते चोरी फोडून गेले अच्छा फाटी एक 7-8 म्हयन्या पयलीं देवळान चोरी जाल्ली तुमच्या न्हू हांगा हय चांदीचो हें चोरली वर्सभर जाल्लें ओके आनी अशें आयकलां की 2 दीस पयलीं ते येवन तेंच्यांनी रॅकी सर्वे केल्या म्हणून हांगासर अशें म्हणटा ते सर्वे केला हय म्हणजे 2 दीस पयलीं ते सर्वे करून एक गेल्ले आसा हांगा आनी ते सर्वे करून मागीर तांच्यांनी आज काल आज रातचे तांच्यांनी हें केलें राती फूल पडलें ओके सर्वे केन्ना केलो अंदाजे 2 दीस पयलीं 2 दीस पयलीं काय 8 तारखेक 8 तारखेक केल्लो ते दिसता फुटेजीन हय फुटेज बी सगळें आसा ओके पूण ते क्लियर फुटेज ना 4 जाण आशिल्ले ते सर्वे करतना हय 4 जाण आशिल्ले ते फाटल्यानच्यान आयल्या इतल्या पर्यंत येवन गेले ते अशें ओके आनी ही मागीर चोरी जाली ही चोरी जाली एक रातची राती तेन्ना कितले जाण येयलेले कितें दिसता सेम आसतलें सेम कितें चोडला कितें सद्या फंडपेटी सोडल्या फंडपेटी सोडल्या आनी काय म्हणना पयशे व्हेले फंडपेटींतली फोडून पयशे हय अंदाजे शेजारी आसा तांचे फाटल्यानूय फोडले तेंचे कितें तांचे ते कितें चल्लां तें न्हू पण जनेल फोडून भितर पसून तांच्यांनी कितें जेवण बीन जेवल्या बीन केल्या म्हणजे भटजीचो रूम भटजीचो रूम न्ही ते जेवणाचे भटजीचे ते पूण शांतादुर्गा देवळान एक चोरी जाल्ली आसा अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक मेळटा की 4 चोर जे आसा हे 9 तारखेच्या राती हांगासर एक सर्वे आनी एक रॅकी करपा खातीर येयलेले आनी तेंच्यांनी पुरो ह्या एरियेचो जो देवूळ आसा देवळाचो सगळो सरावंडींग परिसर जो आसा हो तेंच्यांनी सर्वे करून ते गेले आनी आयज 2 दिसां उपरांत आमी पळयलां की ते चोर जे आसा हे काल राती लेट नायट म्हटल्यार 2 ते 2:30च्या सुमाराक परत एकदां येयले तेंच्यांनी भटजीचो रूम जो आसा हो रुमाचे जे जनेल आसा ते जनेल तेंच्यांनी ओपन केले थंयसून ते भितर सरले आनी मागीर ते देवळान येयले देवळान येवन तेंच्यांनी कमीत कमी 2 फंडपेटी आसा ते 2 फंडपेटी ओपन करून तेंच्यांनी कमीत कमी एप्रॉक्सिमेट 30 ते 40 हजार जे पयशे आसात फंडपेटीले ते तेंच्यांनी चोरून सद्याक व्हेल्ले आसा
आसा अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक आमकां देवळाची कमिटी आसा व देवस्थानाचे जे भटजी आसा त्यांच्या कडल्यान कळटा की 4 चोर जे आसा हे भितर येवन त्यांच्या फंडपेटी जी आसा ही फोडून कमीत कमी 30 ते 40 हजार त्यांच्यानी चोरलेले आसा. ही गजाल जेन्ना सालिगांव पुलिशेक कळटा, सालिगांव पुलिसांचो स्टाफ जो आसा PSI अलॉंग विथ पुलीस सद्या घटनास्थळी हांगासर पावलेले आसा व त्याच प्रमाणे फॉरेन्सीक टीम जी आसा ही सुद्दां हांगासर सद्या घटनास्थळी पावलेली आसा आणि त्यांची इन्व्हेस्टिगेशन व पंचनामा जो आसा सद्याक चालू आसा ह्या चोरये बद्दल. पुराय कितें अपडेट आसा हे आमी पुलिसां कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया व त्याच प्रमाणे देवस्थानाची जी कमिटी आसा, जे प्रेसिडेंट आसा व देवस्थानाचे जे भटजी आसा पुरोहीत आमी त्यांच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया. अशी एक आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा की ह्याच देवळान 1 वर्स पयलीं सुद्दां अशीच एक चोरी जाल्ली आणि आता एका वर्सा उपरांत परत एकदा ह्या देवळान चोरी जाल्ली आसा. 2 दीस आदी म्हटल्यार 9 तारखेच्या दिसा अशे 4 चोर येयले रेकी करपा खातीर आणि त्यांच्यानी 2 दिसा उपरांत सद्याक चोरी केल्ली आसा. जी इन्फॉर्मेशन आमकां मेळटा की जे चोर जे 2 फंडपेटी फोडल्या ते खंय तरी जे भटजी आसा भटजीच्या रुमान खंय तरी 2 कात्री आसल्यो, त्यो कात्री घेवन ते भितर येयल्या आणि त्यांच्यानी फोडले आसतले असो अंदाज सध्या भटजीची जी भटजी व ते कमिटी मेंबर आसात ते हांगासर म्हणटात. पूण हे सद्याक प्रूफ जायना, हेचो तपास सध्या सालिगांव पुलीस सध्या करीत आसात. पूण आनी एक आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा की हे जे चोर जेन्ना भितर सरले ते देवळाच्या वयर त्यांच्यानी जे नळे आसात ते नळे काडून ओपन करून ते देवळान भितर सरले आणि मागीर ही त्यांच्यानी फंडपेटी फोडलेली आसा. सो जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां वेरे हांगासर ते शांतादुर्गा देवळान जी चोरी जाल्ली आसा आणि कमीत कमी फंडपेटी फोडून ते 30 ते 40 हजार जे चोरलेले आसा हेच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आणि अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे वेरेच्यान.